સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદિતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદિતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું અમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું અમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તું જાત્યા ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યા શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્ન્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુદ્વા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા ફેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું ઝરીચા એક સ્થળાંતલ્યાન ગોળ અને કોડું ઉદાક વાળતા ભાઈ પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા હાલેલુયા જેસુ ક્રિસ્ત મોગાચ્યા ભવન અને ભયણીનો આજચ્યા દિસા એકા વિશેષ વિષયાચેર મુજો ઇલ્લોસો નિયાળ તુમચ્યા મુખાર દોવરુંક પવિત્ર પુસ્તકાચી સમજણી અને જે કિતે મકા સમજલા તે તુમચ્યા મુખાર દોવરુંક હું ખુશી વર્તા તુમકા કોણે મણી જીણીયંત શિરાપ ગલાગી જીણીયંત કોણે મણી તુમકા શિરાપ ગલાગી શિરાપ ગલા જર તુમકા તો શિરાપ લાગ લાગી લાગ લાગી ના લાગુંગ ના તર કિતા લાગુંગ ના લાગલા તર કિતાક લાગલા નહી મોગે ચાબો બળીનો અમી આમચા તોણા તું સારતા હું સુમ્ય મુખાર યેત અસ્તના અને સુમ્ય મુખાર નિતળા અમી જત અસ્તના અમી ઉસારતા હું શિરાપ ગાલા શિરાપાચેર પાતિયેલા અને હાચી સમજણી કિતે અમી લશી ગુણાયન જોડુંગ જાય અમે ઇતલેન સાંગલ્યાર પાવાના ચિંતલ્યાર પાવાના શિરાપ ગાલતા શિરાપ લાગતા આમી શિરાપ ગાલા અને તાસો પ્રતિફળ જાઉન અને કિતે ઝાલા મોગાચ્યા ભાવ ભણીનો આજચ્યા દિસા પવિત્ર પુસ્તકાતા હું જે કિતે સમજણી મેળતા તી આમી લશી ગુંડ કરીયા અને હસો નિયાળ આમી હાચે ઉપરાંત કિતલો બરો શિરાપ ગાલસો મુણ નહી બદલાક તુમચે આને મુજે મિસાવ દેવાચ્યા ઉતરા પ્રમાણે કશે જીએ ઉંચે તે બહુ ગરજે છે પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા સબાર જણા યેતાત અને સંગતાત મુજે આવ બપોય ખામે મુસ્તુ દોષી દિલ્યાત લાન અસ્તના તાણે મકા વાગઈલે વાડઈલે જવાન દિલે રાવોંગ દિલે સક્કર દિલે મકા બોર્યાપણાન પળેલે પણ વોટ જત અસ્તના હાવે તો પ્રત્યુપકાર તંકા પાટે દેઉંક ના સો તો ઉપાદેશ આવ બપોય માન દી તો હાવે સરખ્યા તરાન પાળુંક ના દેખું નું મુજા મલકડ્યાંસો મુજા આવ બાપેસો શિરાપ માકા લાગલા કોણના કિત્યાક અશે મ્હણતાય કિત્યાક મ્હણ્યાર આવ કિતે સક્કડ કરતા તે કંચે ફળા બરીત જાયના મુજા જીણીયંત બેસાવના પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા મુજા જીણીયંત બેસાવના અને હવે સમજોનચ્યા પ્રમાણે હાચે કારણ મુજા મલકડ્યાંક હવે દોષી દિલ્યાત તાંકા સરખ્યા તરાન પળોવના આમી ચિંતા દુસરે આમી સમજતા હું નેન ત્યાં સો શિરાપ હંકારાન જે કોણ આમચા સમાજ એન્ત લાન અસાત નેન તુલી લાન ભુરગી નહી બદલાક કોણાક સુમી એકલો માત્ર આશ્રો તસલ્યાંક આમી દોષી દીતા બોળ અસલ્યાચે બોળકે ઉદાક અસલ્યાચે ખોળકે દેખો નો આમચે લગી જેતના બોળ અસા જો પ્રો પૈશાંચે યા અધિકારાચે યા સંપત્તેચે કોણાકડે તે ના તંકા આમી દોષી દીતા અને તી દેવા કુલો મારતાત અને આમચે જીને કષ્ટ તસના આમી ચિંતા બહુશા હવે હંકા પાડ કેલે મુજા જીણીએક કિતેંગી વોસો લાગલા
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगे चाबो भयणीनो आमची चिंता ही आमी चिंताव आमी समजताव आनी सबार पोटी आमी आंगो नसेत करताव देवा हो शिराप मुझे थावन कारण पयस वर हो शिराप कारण मुझे थावन पयस वर तिसऱ्यान आमी चिंताव देवान दिल्ले उपादेश आमी मोडल्यात देवान सांगले देवळांक मस्जिदेक बोटालांक वसनाका म्हजो एका निजा देवाचो मात्र मोग कर आनी आमच्या जिणेच्या विविध संदर्भा खातीर सन्निवेशा लागून आमी आमची वाट सोंपता आमी थंय हांगा धांवता बरवो सोदून आनी त्या वेळार उपरांत आमकां कळटा ह्या सत्ये लागीं कितेंच घटाय ना एका निजा देवा लागीं बॉक्सांय आसा आनी आमी ते जोडूंक जाय त्या वेळार आमकां समजून येता ओ हांवें उपादेश मोडल्यात आनी त्या खातीर म्हज्या जिणेंत शिराप पडला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी कोण म्हणटात मातयेचो शिराप पडला आनी कोण म्हणटात भिकाऱ्यांचो शिराप पडला विरिंगड थरांची चिंता आमच्या मतींत येतात आमी चिंताव आमची जिणी बेसावन भरूंक ना बदलाक शिरापान भरल्या कित्याक आमी वायट करताव आनी आमच्या काळजांत एक कांतोवणी आमकां शिराप लागला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भाव भयणीनो पवित्र पुस्तक शिरापा विशांत उलयता पूण शिरापाच्या केस चड बेसावा विशांत उलयता आनी आमी हांगासर जमलेल्यांनी उडास दवरूंक जाय आमची जिणी शिरापाची न्हय बेसावाची तुमच्या लागीं विरोध शब्द विचारल्यार शिरापाचे विरोध पदां कितें म्हणून विचारल्यार तुमी म्हणटात बेसावंस आनी निजायकी बेसावंस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाच्या भाव भयणीनो ही शिकवण हांवें कित्याक घेवची समजणी कित्याक तुमच्या मुखार वांटून घेवची कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत आमी ह्यास शिराप आनी बेसांव ह्या दोन संगती वयर मांडून हाडताव आनी कितले पोटी आमची मत कितली पर्संटेज शिरापा वयर आमी नियाळ करताव तो व्हड ऑटोमॅटीक जें कितें बेसांव म्हणून आसा तें आमचें तावन पयस वता कित्याक आमचो देव बेसांवाचो देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवान सांगला म्हजे उतार तुमी पाळिनात भासयल्या गावाक वेत आसतना तुमी म्हजे उतर दवरिनात काळजांत तुमच्या जगोवन दवरिनात तर तुमी समृद्धेक पावची नात तुमकां तुमच्या कुशीन आसले देश येवन आक्रमण करतले आनी तुमच्या भासयल्या गांवांत हांव तुमकां कांड पयस व्हरतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी समजता हे म्हज्या देवा अशें करता गी देवी आमचेर शिराप घालता गी एका वाटेन आमकां सांगूं दिलां पवित्र पुस्तकांत देव म्हळ्यार बेसावसो देव आनी आमकां किर्तनांत प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत सांगून दिलां हर एका तुज्या जिणेच्या गणितांनी सोम्याक अर्गांनी तो तुजेर बेसांव घालतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी कितें समजूंक जाय शिरापा वयर आमी नियाळ करतासतना आमची जिणी बेजारायची जाता म्हणच्या भाव भयणीनो आमी एका सर्कलांत भितर येता आमकां तातूंत कशें भायर येवचें कळना समजना एक शिराप सुटल्यार आनी एक शिराप सुटल्यार आनी एक शिराप आमी शिरापाचेर आमची जिणी नियाळटा आमकां तातूंत भायर येवंक जायना आनी जें कितें आमी हाताक येता म्हूण चिंता तेंय आमच्या हाताक येना आनी आमी निराशी जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी आमची मत असल्या घुसपड्यांत भितर वता आमची जिणी निराशेची आमची जिणी निराशेची थंयसर भरवसो ना थंयसर भरवसो देखून आयच्या दिसा आमी हांगासर बसोवन आयकून आसतना समजोवचें पवित्र पुस्तक आमकां कितें समजायता आनी आमी कितें करूंक जाय तुमचें आनी म्हजें आपोवणें कितें तें आमी समजोवचें आमच्या आव बापाय लागीं आमी डिलिंग्स करता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या लागीं आमी संबंद वेव्हार कितें करता आसतना आमच्या मोगाच्या व्यक्ती लागीं आमी कितें उलोवणें आनी कितें चलता आसतना एक मात्र आशेता देवा ह्या व्यक्तीन आमचे थंय शिराप घालिना जाल्यार पुरो दुसरें कितें केल्यार वोट न्हय शिराप हे घालिना जाल्यार पुरो आमी भियोचे मस्त शिरापाक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी आनी हांवें जर तर आमी शिराप घालता तर या कोणी आमकां घाला तर आमी नियाळ केल्यार कळटा
की त्या पासत आम्ही शिराप घालता. म्हज्या भाव भयणो, जेदना आमच्या खुशे प्रमाणे दुसरो चलना, ह्या कसलेच सन्निवेशाचे सन्निवेश या घडीत आमच्या खुशे प्रमाणे चलना घडना, तोळ आम्ही चिंताव हे म्हज्या सत्ये भितर ना. देखून त्या सन्निवेशांतलो कोणसो सुव्यक्ती जाऊ दी, घडीत जाऊ दी, ते शिरापलेले जाऊ दी. कित्याक हे म्हज्या कुडीक म्हज्या आत्म्याक म्हज्या कुटुंबाक समाधान दिना. देखून ते सर शिराप असो दी, आम्ही चिंताव, आम्ही मागताव, आम्ही उसारताव, शिराप असो दी. म्हणजे थंयसर कसलेच बरेपण उपजना जाऊ दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेन्ना आमच्या सत्ते भायर व्यक्ती आणि सन्निवेशां येतात, आमकां तांचेर कंट्रोल ना, घडिता वयर आमकां ते हँडल करूंक जायना, त्या वेळार म्हणटा तो मोरलो सोदी, माती खावं दी, आणि कितें पाड जावं दी. आमच्या सत्तेच्या भायर आसल्या संते वयर दुसरे जर आम्ही हेंच वाचता, उत्पत्ती ग्रंथ चवथो अध्याय धावी ओळ, उत्पत्ती ग्रंथ चवथो अध्याय धावी ओळ, थंयसर आमकां सांगून दिला, सर्वेस्परान मेळ म्हळे कितें केलें तुवें आयक, भुंयतावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता. देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारयलेलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां, ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडायलो जावं. देवान घाल्ल्या शिरापाचे एक हांगासर आमकां सांगून दिला, शिराप घालूंक आमी हे उतर वाचता आसतना कितें समजोवचे. कायन आनी आबेल तांच्या जिणेंत घडलें, जेन्ना आबेलाचो सॅक्रिफीस खऱ्या काळजान केल्लो देवान स्विकार केलो, उजो दाण तो भस्मिलो, पूण कायन असो ताणे स्विकार करूं ना, देखून मोसर जालो. आनी देवा लागीं झुजोंक जायना, पूण मनशा लागीं इल्लेशेपणी झुजयेत, ताच्या मोतीत आयिल्ले चिंताप तेंच. देवा लागीं झुजचे बरी ना, देखून म्हज्या दोळ्या मुखार दिसच्या म्हज्या भावाक लगड काडल्यार देवाचेंच बेसांव ताणें केल्ली विंचोवणी आमी नास करियेत, असले चिंताप कायनाच्या मोतींत आयिल्ले. देखून आपल्या भावा आबेलाक तो जिवेशी मारता, आनी त्या धरणी तावन ज्या रक्ताची बोबाड देवाच्या खानाक पावता, आनी थंयसर देव सांगता कितें केलें तुवें आयक, भुंयतावन तुज्या भावाचे रगत म्हाका बोब मारता. हांगासर तुमी समजूंक जाय, देव शिराप दिता गी ह्या आमी केल्लीं कृत्यां आमकां तसो प्रतिफळ दितात. देखून तुजे शिराप पडू कित्या खातीर, भुंयतावन तुज्या भावाचे रगत म्हाका बोब मारता. आनी ते कित्याक बोब मारता, कित्याक म्हळ्यार तुवें ताच्या जिवितचे नाश केला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाक आमच्या मुठी भितर दवरूंक जायना, पूण मनशाक आमच्या मुठी भितर दवरच्या खातीर आमी कितें करूंक तयार जाता, आनी त्या वेळार आमकां शिराप पडटा. तुज्या हातांनी वारयलेले तुज्या भावाचे रगत घेवंक तोंड उगडलां, ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडायलो जावं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. रुडास दवरचे मुगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमच्या मुठी भितर कितें ना, ते आमी नास करन पयस करूंक जायना, शिराप घालन पयस करूंक जायना, बदलाक देवाच्या हातांत समर्पण दिवन आमकां तातूंत बेसांव चडयत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो सारके समजाया, जेन्ना तुमच्या जिवितांत ज्यो संगती आसात, ज्यो व्यक्ती आसात तुमच्या सत्ते भितर नात, शिराप घालिनाकात, शिराप घालिनाकात. कित्याक तसो प्रतिफळ शिराप आमकांच मेळटलो, आमी केल्ल्या कृत्यांचे प्रतिफळ आमकांच मेळटले. बदलाक बेसांव घाला, बेसांव घाला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दुसरें आमी शिराप घालचो कित्याक, आशे खातीर फारीकपणा खातीर आमी शिराप घालता. म्हज्या जिणयेंत हांवें इतलें वताडल्या न्ही, म्हज्या हाताक येना, म्हज्या खुशीसो हे म्हज्या देवाक कांय करनासतना ताची संपत्त सोडून सुरू येता. देवा म्हाका कांय दिनाय गी, ताचे ते एक सूख मेळ्ळी, देवा तो मात सुखावन वचून न्ही, कित्याक ताणें वयरवेचे म्हाका पळोवंक जायना, वयरवेचे म्हाका पळोवंक जायना. बूक ऑफ नंबर्स गणना ग्रंथ
ಬಾವಿಸೋ ಅಧ್ಯಾಯ 22ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ ಓಳಿಸೋ ಬಾವಿಸೋ ಅಧ್ಯಾಯ ಓಳಿಸೋ ದಯಾ ಕರುನ್ ಯೇ ಅನಿ ಮುಜೆ ತರ್ಫೇನ ಹ್ಯಾ ಲೋಕಾಚೇರ ಶಿರಾಪ ಗಾಲ ಕಿತ್ಯಾಕ ತಿ ಆಮ್ಚಾಕಿ ಸಡ ಬಳಿಷ್ಟ ಅಸಾತ ಉಪರಾಂತ ಆಮ್ಚೆ ಅಂತಾಂಚೇರ ಜೈತ ವರುಂಕ ಅನಿ ಯಾ ದೇಶಾಂತ್ಲಿ ದಾವಡಾಂಕ ಜೈತ हे हांव जाणा जाचेर तुजो आशीर्वाद घालताय तो आशीर्वादी जातलो आनी जाचेर तुजो शिराप घालताय तो शिराप पडलेलो जातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पात्रांवर कितें वाचलें म्हण तुमकां समजालें ना कळीत ना, पूण आमी इल्लेशें समजया. जेन्ना इज्रायल पोरजा भासयल्या गांवांक वेताली तो व्हड तांचो संको इजिप्तातावन भायर आयल्यांचो संको व्हड संको. व्हड संको कित्याक? देवान दिल्ले भेसांव. कितें म्हण भेसांव दिल्ले? वाडा सडा सगळ्या पृथ्वीर तुम्ही भरा. आता हांव कांनी एक दिल्लें बेसांव. ते बेसांव देवान मनशा कुळांतावन केदींच काडूंक ना. वाडा आनी सडा देवाचे पयिल्ले बेसांव. उत्पत्ती ग्रंथान आमी आमची दिश्ट घडून आयल्यार आमकां सुरवेर कळटा. अध्याय एक उत्पत्ती ग्रंथ सुरवेसुस ग्रंथ अध्याय एक थंयसर ಓಳು 27 ತಾವು ಓಳು 27 ತೇಸರಂಕಿದೆ ಸಂಗೋದಿಲ್ಲ. ದೇವಾನ್ ಮನುಷ್ಯಾಗ ಆಪ್ಲ್ಯಾ ಸಾರ್ಕ್ಯಾ ಸೋ ರಸ್ಲೋ ದೇವಾಚಾ ಸಾರ್ಕ್ಯಾ ಸೋ ತಕಾ ರಸ್ಲೋ ದಾದ್ಲೋ ಅನಿ ಸ್ತ್ರೀ ತಾನೆ ತಂಕ ರಸ್ಲಿ. ಉಪರಾಂತ ದೇವಾನ್ ತಂಕ ಆಶೀರ್ವಾದ ದಿಲೋ ಅನಿ ಮಳೆ ವಾಡಾ ಅನಿ ಸಡಾ ಪೃಥ್ವಿ ಬರಾ ಅನಿ ತೀ ತುಮ್ಚಾ ಅದಿನ ಹಡಾ ದರಿಯಂಚಾ ಮಾಸ್ಟ್ಯಾಂಚೇರ್ ಅಂತರಾಳ್ಯಾಂಚ್ಯಾ ಸುಪ್ನ್ಯಾಂಚೇರ್ ಅನಿ ಪೃಥ್ವೇಚೇರ್ ಜಿಯೇತಲ್ಯಾ ಸರ್ವ ಮನ್ ಜಾತಿಚೇರ್ ಅಧಿಕಾರ ಸರಯಾ. ದೇವಾನ್ ದಿಲ್ಲೆ ಪೈಲೆ ಬೆಸಾವ್. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. ಹಾಲೆಲುಯಾ. ಶಿರಾ ಬಾನ್ಪಡಾ ನಾ ಸಂಗೋಸಾ ತಸಲೆ ಉತ್ತರ ದೇವಚಾ ತೊಣ್ಣ ತಾವು ಯೋನ ಬದಲಾಕ ವಾಡಾ ಸಡಾ ಸಗಳಿ ಪೃಥ್ವಿ ತುಮಿ ಬರಾ ಈ ಪೃಥ್ವಿ ತುಮ್ಕಾ ದಿಲ್ಲೆ ದಾಯ್ಜ ತಚೆ ತುಮ್ಸೋ ಅಧಿಕಾರ ಸರಯಾ. ದೇವಾನ್ ದಿಲ್ಲೆ ಸುರುವೆಚೆ ಬೆಸಾವ್. आणि हसो प्रतिफळ इस्रायल पोरजा वाडत आणि सडात गेली. जेन्ना तांचो संको इजिप्तांत सोडलो तेंच्या फाराव्यारायाक भिरांत उठली. येदो व्हडो जोमो देवाची पर्जा म्हजी राजवड काय खाण पयस उडयत कोण ना. देखून तुमचे मदें आसल्या ल्हानशा चरक्या भुरग्यांक जल्मल्ल्या हर एका चरक्या भुरग्याक तुमी नाश करूंक जाय. फाराव्यारायान आज्ञा दिली आणि मोयजे तांतू वांचून उरता. देव ताका वांचयता आणि उपरांत त्याच परजेक त्या इजिप्ता थावन भायर काढता. आणि भायर काढता असताना थंयसर संको आमकां दिला तो ल्हान एक 10-15-20 जाणां न्ही. परजेसो व्हड एक जोमो आणि ती भासयल्या गांवां वेता आसतना त्या भासयल्या गांवांत तो जागो खाली न्ही, बंजर जागो न्ही. थंयसर दुसरे राय आसले, दुसरे मनशां आसली आणि या लोकांक पळोवन तांकां भिरान दिसता. आणि ताणी आयकलां ह्या लोकां विशयांत हांचो देव दळबारांचो देव. देखून ह्या लोकां मुखार आमचे लागी झुजची सकत ना. देखून कितें करचें? जेन्ना आमच्या सत्ते भितर ना तेन्ना आमी शिराप घालचो. शिराप घाल्यार तांचे बोळ मोडतले, उपरांत आमी तांचेर जैत उरयेत. तीन सुत्रां तुमी आयकल्ली. कित्याक? ती आमच्या की चड बळिश्ट आसात. उपरांत म्हणजे शिराप घालून जाल्ल्या उपरांत आमच्यान तांचेर जैत वरूंक आनी ह्या देशांतली धांवडावंक जायत. हे हांव जाणा जांचेर तुजो आशिर्वाद घालताय तांचेर आशिर्वाद पडटलो, जांचेर तुजो शिराप घालताय शिराप पडटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें घडलें हांगासर? त्या बालाक म्हणलो राय आसलो, ताणें ह्या इज्रायल प्रोजेक्ट नाश करूंक चिंतले. देखून तांची संख्या अगणीत. देवाचे बेसांव ते वाडा सडा संसार बरा, ताणी संसार भरलो त्या काळाचो. देखून आतां कितें करचें? ते देवडल्या प्रोजेक झूज कर्ण जिखोंक साधना. देखून ताच्या एका प्रवाद्याक तो बालामाक आपयता आनी म्हणटा, हांव जाणा तूं देवाचो मनीस आनी जें कितें तूं उसारताय जर तर तूं बेसांव घालताय तर बेसांव पडटले, शिराप घालताय तर शिराप पडटले. देखून तूं तांचेर शिराप घाल. उपरांत हांव तांकां वचोन झुजोन तांचे नाश करतलो आनी आमचो देश शाबीत उरतलो. बालाकाच्या मतींत आसली चिंता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थंयसर ताच्या खासान आसले
त्यांचं स्वार्थ स्वार्थाचे चिंता आपलं आणि त्या खातीर आपणाच्या मुठी भितर दवरूंक ताणें चिंतले. देखूनच ताणें प्रवाद्याक मोला घेतलो आपल्या दूतांक या आपल्या मिनिस्टरांक तो धाडटा आनी म्हणटा मोआबाचे आनी मिदियानाचे मालगडे ज्योतिशाचे शुल्क घेवंक भायर सरले. बालाम तांकां मेळ्ळो आनी ताणें ताका बालाक असो संदेश दिलो. ताणें म्हळें हे राती हांगा रावा आनी सरस्पराच्या निर्देशना प्रमाणे तुमकां जाप दितलो. ते ताका भांगार रुपे कितलें जाय तितलें व्हरून गेले आनी त्या वेळार प्रवाद्याच्या तोंडांत पावन शिरापाची उतरां येनात बदला बेसांव येतात. हे म्हजे देवा आमी इतले पयशे दिले तुका मोला खाण गेले तरी तुज्या उतरांत तोंडांत पावन शिराप येना बदलाक बेसांव येतात. हांवें तुका बेसांव घालूंक आपयले न्ही ह्या लोकांचेर शिराप घालूंक आपयलो. देखून परत्यान हांव तुका पयशे दिता बरी भेटय सोम्याची खुशी कितें समजून घे आनी तांचेर परत्यान शिराप घाल. तीन पोटी घडटा मुगो छाबो भयणो तीन पोटी घडटा आनी निमाणे देव त्या प्रवाद्याच्या रक्षणाक येता. कित्याक देवाच्या खुशे विरोध कसलोच शिराप पडना. आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां ह्या सुवातेर आयकूंक मेळटा एक गाढव उलोवचे मनजातीन उलोवचे आमकां ह्या सुवातेर आयकूंक मेळटा. कितें जालें ताणी चिंतलें ह्या जाग्यार रावून शिराप घालूं जायना देखून तुजो जागो बदली तेय जाग्यार वचून शिराप घाल. तेय पावणी जावना बरें तेय पावन जावना तूं आनी एका जाग्यार वच आनी थंयसर तो गाडवाचेर बसून येता आसतना देवाचो दूत तालवार काण घेवन रावल्लो गाडवाक दिसता प्रवाद्याक दिसना. देखून तो गाडवाक मारता आनी मारता आनी मारता. ही वाट तुवें मुखार आसा जय हांवें त्या सुवातेर वचून थंय तावन ह्या परजेचेर शिराप मागा जय. पूण देवदूत त्या गाडवाची वाट आडायता मुगाच्या बाबा. देखून गाडव कितें करता गाडव थंयच न्हिदता आनी प्रवादी उठोवन मारता आनी मारता. कित्याक ताका मोला काण गेल्ले वचून शिराप घालूंक मुगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या खुशे विरोध खंयचोच शिराप लागना. हांगासर कितें दिलां आमकां त्याच 22 28 ओळींत आमकां सांगलां 27 ओळींत सर्वेस्पराच्या दूताक थंय देखतस गाडू बालामा पोंदा न्हिदले. बालामाक राग आयलो आनी ताणें ताका आपल्या बेतान मार दिले. उपरांत तेदना सर्वेस्परान गाडवाचे तोंड उगडले आनी त्या गाडवान म्हळे हांवें तुका कितें केलां तुवें म्हाका तीन पावटी कित्याक हे पयली मार दिले. गाडव ताच्या पाठीर बसल्या प्रवाद्या लागीं उलयता. बालामान गाडवाक जाप दिली तूं म्हाका खेळयताय देखून हांवें तुका कित्याक मारले कित्याक तूं म्हाका खेळयताय खंयसर म्हाका वचूंक आसा थंयसर तूं म्हाका आपोवन व्हरनाय. म्हज्या हातांत एक तालवार आसली तर हांव तुका आतांच जिवशी मारतो प्रवादी म्हणटा आपल्या गाडवाक. पूण गाडवान बालामाक म्हळें हांव तुजेंच गाडू न्हय तुज्या तरणाटपणांत हांव न्हू तुवें म्हजेर सवारी करूंक न्हय आनी ह्या सगळ्या काळार तुजी सेवा करूंक हांव कांय चुकलां. ताणें जाप दिली ना. तेन्ना सर्वेस्परान बालामाचे दोळे उक्ते केले पोत्यांतली भायर काडलेली तालवार हाती घेवन देवाचो दूत रस्त्यार उबो रावलेलो ताणें पळयलो आनी तो धरणीर साश्टांग पडलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो कोण देवाच्या संगता आसा तांकां कसलोच शिराप लागना. देव तांच्या वाटेर आड रावता. मनशांक मोला खाण घेवन शिराप दिवंक जायना. कोणा संगता देव आसा तांच्या सांगता बेसांव आसा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तिरुणासुर मोगाच्या भाव भयणीनो पयले आमची जिणी जाय जय सतानी तिची आनी पवित्रपणाची खंयसर देव आसा थंयसर आसा सत थंयसर आसा नीत आनी थंयसर आसा पवित्रपण. संवसारांतले कसलेंच वायट तुमकां बादाक करचे ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो उडास दवरा. देखून ह्या शिरापाचेर नियाळ करता आसतना आमकां उडास येता देवाच्या बेसांवाचो. देवान आमच्या सांगाता रावून आमकां दिल्ल्या बेसांवाचो. तुमकां आनी म्हाका ह्या जिणयेंत शिराप घालूंक आपोवंक ना. आमच्या आपोवणें शिरापाचें न्ही आमच्या आपोवणें बेसांवाचें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून आयच्या दिसा आमच्यो थोड्यो संगती आमी सारक्यो करूंक जाय. आमचे चिंताप आमचो नियाळ आमी सारको करूंक जाय.
पयले सुवातेर जर तर देवा थावन शिराप मेळटा म्हण आमी चिंताव तर पवित्र पुस्तकांत सभार जाग्यांनी अशें सांगलां, तुमी जर तर देवाच्या उपदेशांक या ताणे दिल्ल्या कायद्यांक सुकतात तर तुमचेर शिराप पडतलो, तुमी शिराप पडलेली जातल्यात. केदार सकड पयले सुवातेर जेदना तुमी देवा थावन पयस सरतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेदना तुमी एका निजा देवा थावन पयस सरतात. एका निजा देवा थावन पयस सरचे म्हळ्यार कितें? म्हज्या भाव भयणीनो, खरो देव आनी फटकिरो देव तुमकां आनी म्हाका देवान एक समजणी दिल्या. कसली समजणी ती? खऱ्या देवा लागीं गेल्यार भिरांत ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जुवांचे पत्रां पत्रांनी तुमी वाचा, जुवांच्या पत्रांनी आनी थंयसर आमकां स्पश्ट सांगून दिलां, देव म्हळ्यार मोग आनी खंयसर मोग आसा थंयसर भिरांत ना. उडास्तोरा, देव शिराप घालिना पूण आमचीं कृत्यां आमकां तसो प्रतिफळ परिणाम पाटीन दितात. देव शिराप घालिना पूण जर तर आमी देवा थावन पयस वेतांव तोड आमकां रक्षण कोणाचेंय मेळना. मोगाच्या भाव भयणीन, रक्षण कोणाचेंय मेळना. दुसरें, बोंब्या पुजा आनी इतर संतींनी हात घालिनाकात. कित्याक? देवाचो उपादेश तो कोण म्हजो मोग करता तांच्या हजार पिळग्यां पर्यंत म्हजे म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. आनी कोण म्हजो द्वेश करता तांच्या दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पिळगे पर्यंत तांकां सोसून व्हरचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीन, उडास दवरचे. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 20 थंयसर सातव्या ओळीन आमकां ते सांगून दिलां, म्हजो द्वेश करतल्यांच्या दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पिळगे पर्यंत हांव तांचोय द्वेश करतलो पूण म्हजो मोग कोण करतात म्हजे उपादेश कोण विश्वासीपणी पाळतात तांच्या हजार पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी तिसरे आनी चौथे चार संती आसा ते भोव गरजेच्यो. होसेया प्रवादीचो ग्रंथ 6:26 ओळ, म्हाका जाय मोग नही यज्ञ देवाची ओळख नही होम बली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हाका जाय मोग नही यज्ञ देवाची ओळख नही होम बली. मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रवादी हे उतर कित्याक सांगता? जेन्ना इस्रायल परजा देवातान पयस गेली ताणें प्रवाद्याक सांगलें, तुवें एका वेश्ये लागीं वचून लग्न जायचंय, युअर मॅरी ए प्रोस्टिट्यूट. आनी जेन्ना होसेया त्या परजेक एक खुणा जाता, ही बिकम्स एन एग्जाम्पल, तो बोलो त्या प्रवाद्या मुखांत देव लोकांक शिकयता, कशें तुजें तुज्या अनिश्कळपूण आदार केल्या पतीने लागीं तुजो संबंद दवरलोय, लग्न जालोय आनी तिचे सगळ्या कुटां बांदलय, तशेंच म्हजी परजा म्हाका सांडून पयस गेल्या तरी हांव तांकां सांडिना, परत आनी परत हांव तांकां फाटी हाडटा. देखून म्हाका कितें जाय? म्हाका जाय मोग खाळजन थावन येवचो. नैयज्ञ नैयज्ञ देवाची ओळख कसलो देव? बेसांव घालचो देव, मोग कसो देव? नही होम बले. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी शिरापातान पयस सरचे खातीर कितें कितें करता, खंयच्या खंयच्या सुवातेक वेता, खंयच्या खंयच्या व्यक्तींक मेळटा, पूण देव आशेता खरो मोग आनी एका निजा देवाची ओळख. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवीक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान
दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या सप्तांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय, दैविक स्पर्श तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तुजो सोमिया